In a significant development in the murder case of a 57-year-old woman in Paroda, police have arrested Ram Kumar Rawat, a native of Madhya Pradesh, in connection with the crime. Rawat, who was apprehended by a police team in MP's Morena, was subsequently brought to KPM police station and remanded to 14 days judicial custody by the JMFC in KPM. Our reporter Ramesh Naik Raut has more on this. पारोडा मर्डर केसीची जी उबालिना ब्रागांजा फेर्नांडीसचे बायलेच्या मर्डरीचे जो एक्यूज आसा एका सद्याक JMFC कोर्ट मडगांवांनी 14 दिसांचो पुलीस कस्टडी दिले कडेन आसा आनी फुडलो तपास जो आसा हे केपे पुलीस करतात. आज एका ही जी उबालिना आसा हिका प्री प्लॅन करून मारलं हे सद्या उघड जाले कडेन आसा आनी एक्यूजाक MP साकून मध्य प्रदेशा साकून त्यांनी धरून हाडले कडेन आसा आनी कोर्टान ताका रिमांड दिले कडेन आसा. पूण मुखाल्ली इन्व्हेस्टिगेशन जे आसा हे करपाक जाय कित्याक ह्या उबालिना कडेन जे पयशे आसले ती जी सरपळी जी आसा ही अजूनय मेळना. आतां ती सोदपाचो प्रयत्न जो आसा हो सद्याक पुलीस करतात आनी आज SP जी आसा हिने प्रेस घेवन सांगले कडेन आसा की ह्यो प्री प्लॅन आसलो आनी ह्या प्लॅना खातीरच त्यांनी उबालिनाका मारले म्हणून. Addressing the media, South Goa Superintendent of Police Sunita Sawant confirmed that post-mortem examination of the body revealed injuries to the victim's neck and head, which confirmed the brutal nature of the murder. She stated that Rawat struck Ubaldina on her head with an iron rod and then strangled her using a wire. Police also believe Rawat stole a gold chain from the victim, and efforts are underway to recover the weapon and the stolen item. Let's now listen to SP Sawant as she takes us through the timeline of the murder. तिका पयशे व्हरपाक टायल फिटराक आपयलो तिणें आनी तो पयशे व्हरपाक म्हणून टायल फिटर आयलो तिणें ताजी स्कूटर भायर पळयली आनी तिका उलो करपाक लागलो. ती सावंड दिना म्हणून ताणें फोन मारलो तिका. तर ताका आयकलें की फोन भितर वाजता म्हणून, घरान भितर फोन वाजता, अंडर कन्स्ट्रक्शन सायटीचेर फोन वाजता म्हणून. सो तो दार धुकोळो, दार बेटेच लायिल्लें आशिल्लें, धुकोळो भितर गेलो जाल्यार पळयलो जाल्यार फोन वाजता आनी ही पडिल्ली आसा, बायल मनीस पडिल्ली आसा. सो तो अर्जंट मुखार शेजाऱ्याक गेलो, व्हेरी क्लोज हाऊस, 5 मिटराचेर दुसरें घर. तो घरान गेलो आनी सांगलें अशें अशें जालां, मातशें येयात तुमी तुमच्या बरोबर म्हणून. जेन्ना ती आयली तेन्ना परतून हे चलयेचो फोन वाजतालो. सो तांच्यांनी तो फोन काडलो, तिका हालयली म्हणल्या बरोबर ती रिस्पॉन्ड करना आनी पळयली की ती, तांकां दिसलें की ती वयल्यातल्यान पडल्या, अनगार्डेड स्टेअरकेस आसा ताजे वयल्यान पडल्या अशें तांच्यांनी गृहीत धरलें. बॉडी एक्झामीन केली तेन्ना आमकां हे मार्क दिसले आनी डॉक्टर ऑन द पोस्टमॉर्टम हॅज कन्फर्म दॅट इट इज अ केस ऑफ होमिसायड, सम केस ऑफ मर्डर. इन्व्हेस्टिगेशन करता तेन्ना आमकां कळ्ळें की ते घराचो जो कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो गोपाळ रावत म्हणून, हो नेटिव्ह ऑफ मध्य प्रदेश, ताणें वर्कर हाडून दवरिल्ले, तीन वर्कर, 4 वर्कर आशिल्ले. तितूंतले 3 वर्कर आशिल्ले जेंचे टेनंट व्हेरिफिकेशन जालां, वेरेज एक जो वर्कर आशिल्लो एक वर्कर जो आशिल्लो रामकुमार रावत म्हणून, तो गेल्ल्या म्हयन्याचे 19 तारखेक 19 ऑक्टोबराक आयलो. तेजे सर्वंट व्हेरिफिकेशन बीन कांयच करूंक ना आनी दिवंक ना, कित्याक ह्या 3 वर्करां बरोबर ताकाय बीन दवरलो. घर मालकांनी इन्फॉर्मेशन दिवना, प्लस कॉन्ट्रॅक्टरांनी इन्फॉर्मेशन दिवना आनी जेणे करून हाणें हो कावज करून गेलो असो एक प्रिलिमिनरी अंदाज लागलो. कित्याक बाकीचे वर्कर आशिल्ले, होच वर्कर नाशिल्लो, मोबायल स्विच ऑफ आशिल्लो. मागीर इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की आमकां 20 तारखेक तो घरा वचपाचो आशिल्लो, पूण तो 20 तारखेक घरा ना वता तांचो आनी एक रिलेशन आसा हांगा, खारेबांदार रावतालो, लवकुश रावत म्हणून. तेंगेर तो 20 तारखेक रातचो गेलो, जो घरा वचपाचो MP वता म्हणून सांगपाचो तो गेलो. ताणें ऑलरेडी ह्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान 6,500-7 हजार रुपये घेतिल्ले आनी आदले दिसा जेन्ना 20 तारखेक पयशे दिले हे बायलेन 20,000 त्या कॉन्ट्रॅक्टराक, तेन्ना हो बरोबर आशिल्लो आनी ते कॉन्ट्रॅक्टराक सांगिल्ले की उरलेले पयशे तुका जे आसा ते आपूण फाल्यां दिता म्हणून सांगिल्ले तेणें. सो हाका खबर आशिल्ली की दुसरे दिसा हो पयशे घेवन येतली ही बायल म्हणून. आनी आपूण घरा वता म्हणून हाजे कडल्यान 6,500 हजार रुपया घेतले आनी गेलो. तो थेट आयलो हो खारेबांदार लवकुश रावत हांचे कडेन. रातचो थंयसर बरो जेवलो, पिलो आनी न्हिदलो. दुसरे दिसा सकाळी लवकुश काडलो आनी आपल्या कामाक गेलो आनी हाणें सांगलें की आपूण
कोलवा बिचाचेर भोंवपाक वता म्हणून. सो जेन्ना हे दनपारा लवकुश आयलो तेन्ना हो मनीस नाशिल्लो, जो रामकुमार आशिल्लो तो नाशिल्लो. पूण 1:30 सुमार रामकुमार आयलो तांच्या रुमाचेर आनी बेगीन अर्जंट म्हणपाक लागलो एमपीक वचपाक ट्रेन कितल्यांक आसा काय म्हणून. ताणें म्हणलें की तुमी पळया हाजेर म्हणून मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर 3:30 आसतली ट्रेन म्हणून. Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Bhakti Pai Bargi for Goa 365.